चीनांतल्यान नव्या कोविडाचे दुयेंती भारतानूय मेळपाक लागिल्ल्यान केंद्रान सगळ्या राज्यांक तयारी करपाक सांगल्या. ताचो नियाळ घेवंक मुख्यमंत्र्याच्या फुडारपणा खाला आरोग्य अधिकाऱ्यांची बसका जाली. मुख्यमंत्री म्हणटा, भिवपाची गरज ना. 2% of the passenger one is internationally जे येता तेंचो जिनोम सिक्वेन्सींग करपा खातीर ऑलरेडी सुरवात जाल्या आनी पीक करून ते एक 2%चें करता ऑलरेडी आतां पळय. आनी आमचे कडेन जिनोम सिक्वेन्सींग करपाची फेसिलिटीज ऑलरेडी आमचे कडेन अवेलेबल आसा. आजिलोनूय आसा आनी जीएमसीनूय आसा. ते सुरवात जाला. त्या खातीर म्हणजे हांव परत एकदां सांगतलो, भिवपाची गरज ना म्हणून, कारण आत्तां तशें गोंय ऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर इन प्लेस आसा. सध्या फेस्टीव सीझन चालू आशिल्ल्यान 2 जानेर मेरेन कसलेच कोवीड निर्बंध ना. उपरांत कितें तें सध्या एअरपोर्टाचेर एट प्रेजेंट फेस्टीव सिजन आसा गोंयांत, त्या खातीर खंयसरूच तेजेर रेस्ट्रिक्शन्स कित्याचेरूच ना आनी आसची ना टील म्हणजे 2 जानेवारी पर्यंत. फेस्टीव सिजन आसल्या कारणान खंयसर कसलीच रेस्ट्रिक्शन्स जी आसा ही आमी बिलकूल दवरूंक ना आनी म्हाका तितक्या बेगीन ही गरजूय लागना. आमी बाकी सगळें फॉलो केल्या उपरांत, ताज्या उपरांत एक 2-3 तारखेच्या उपरांत बाकीचे सगळे डिसायड केले वयतले. केसी पळोवन मागीर 2-3 तारखेर. रायट, एक 2-3 तारखेच्या उपरांत केसीस पळयल्या उपरांत बाकीचे जर कितें डिसिजन घेवपाचें आसत जाल्यार ताज्या उपरांत मागीर डिसिजन घेतले वयतले. आरोग्य मंत्री म्हणटा, 27 तारखेक सगळ्या हॉस्पिटलांनी तयारी खातीर मॉक ड्रील दवरला. And on 27th there'll be a mock drill. Mock drill means to see that everything is up to date as on 27th. We have also asked for additional booster doses. Goa 53% has been covered under the booster dose. We have asked for booster. I have asked for the nasal vaccination as well as Covishield, so that people who have taken Covishield can still take Covishield. And whatever injections that Honorable Union Minister Shri Mansukh Mandaviya ji can make available, he has said he will make available. I've also told him that one of the highest number of tourists as we speak will be in Goa because of New Year and Christmas, and this is the first New Year after COVID. Dean म्हणटा, जाय तितलो ऑक्सिजन सांठो आसा. खंयचीय परिस्थिती हाताळूंक गोंय सक्षम. And we all told them that we are having good preparedness, and that preparedness will be seen on 27. There will be a kind of a mock drill just to see preparedness. That's all. And we are all prepared. What about oxygen and all? Everything is there. Everything is there. कुठून ते सप्लाय इश्यू बीन? No issue. That is what is called as preparedness. Okay. जाल चुकून जर म्हणजे फाल्यां सकाळीं कितें केसीस वाडपाक लागल्यो जाल्यारूय बी सरकार आपल्या परीत पुराय तयार आसा. आमी सगळे जाण म्हणजे प्रिपेर्डनेस आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंट पासून कलेक्टर डिपार्टमेंट हाच्या पर्यंत सगळी प्रिपेर्डनेस आसा. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट साहिल मांद्रेकर.